गुड मॉर्निंग माझ्या गोंयकारांनो. पयले सुवाते तुमकां सगल्यांक हांव उलो मारता 15 ऑगस्टाची हुनहुनीत परबी म्हाज्या सगळ्या गोंयकारांक. आयज मरे एक व्हिडिओ काडपाचो कारण कितें जाणाय, जायते मरे व्हिडिओ पळयता हांव. इश्यू रे हो आतां इश्यू जाता गोंयांत न्हू, जायते जाणांचे. तेन्ना कोणाक मर्डर जाता, कोण रेप जाता, कोण दोंगर खाता, कोण दिल्लीवाले हांगा येता व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो बांदता, रस्ते तेंचे धाकटे आनी व्हडलीं व्हडलीं हॉटेलां बांदता. हो सरकार कोणाचोच कळना. हो सरकार गोंयकाराचो काय भायल्याचोच कळना. हे 15 ऑगस्टाचेर तुमकां सगळ्या गोंयकारांक हांव सांगता आतां. जालें मरे आतां पळय मजा पळय. हो श्रीपाद नायक आमचो सोयरो, म्हाका लागना सोयरो. आमच्या गोंया काबार जाला म्हणून म्हाका उतरां येता उलोवपाक. अरे हो श्रीपाद नायक आतां हे आमचे वोटिंगाचे स्कॅम जाला जाणाय मरे. एका घरान 150, 80 अशे एका घरान. हे जर काँग्रेसाचे गेले, मोर्चा काडलो आनी गेले, तांकां भितर उडयले. बरें जालें, तांकां भितर उडयले सारकें उलयता म्हणून. पळया आतां श्रीपाद नायक कितें म्हणटा, हो आतां इलेक्शन कमिशन आहा तो तेणी पळोवपाचें म्हणटा न्हू तो, आनी कितें जालां रॉंग जालां तें तो म्हणटा सारकें करतलो म्हणटा. कितें आतां हो श्रीपाद नायक पळय BJPचे घाण जाता, नांव पिड्यार जाता म्हणून हो उठला. आनी इतले दीस इतलो गोंयान इश्यू आहा धाडलो आहा. एसेंब्ली पयली आसली तेणीन एक दीस तरी तेणी मरे येवन तरी उलयला बाबा हे गोंयकार बाबडे आमचे 7 जाण उलयता आनी विदेश आमचो बोरकार गोंयांक लागून झगडटा, एक बील मांडटा जाल्यार हो तेजेर हेजी उतरां भायर सोडना तेन्ना. हो न्हिदला घरा कडेन आनी आतां येयला हो दाखोवपाक. अरे तूं खद्दार मरे, लोकसभा येतो मंत्री मरे, त्याचीन कॅप्टन विराटो आहा मरे. तुमी दोगांनी मेळोन हे गोंया सांबाळूंक जाय मरे. गोंयकार म्हणून कितें तें जायना. फकत दिल्लीवाल्यांकूच सपोर्ट करपाचे, मायग्रांटांक सपोर्ट करपाचे आनी गोंया काबार करपाचें आमचें हें चल्लां तुमचें. अरे तुमकां मात तरी लज दिसना रे. जाणाय मरे ते 33 आमदार मरे आनी तूं तितून श्रीपाद नायक. तुमचें हें जालें म्हणून तुमकां हाय जाता मरे. आमी खंय बेश्टेर खंय लोक उलयता म्हणटा खंय. अरे मात तरी अक्काल घे रे. जाणटो जालो तूं आतां, रिटायर जावपाचें कामां तूं जालें मरे. तेन्ना रिटायर जावच्या पयलीं एक गोंयकाराचें एक न्याय एक बरें करून उलय आनी सोड मरे घरा. हय आतां CMान दिता कितें सांगलें, कायदे काडले. कोणाक कायदे काडले? गोंयकार भावांक खंय. कसले कायदे काडले? कुंबलीच्या जाग्यार कोणी तरी घरां मांडली तांकां 400 मिटर जागो. तो कोणाक रे? कोणाक तो? गोंयकारांक. ताका म्हणिनाय तूं, मायग्रंटांक म्हणिनाय. आमच्या गांवांत खंय खूब जाण विलेजी धाकटी धाकटी घरां तेंची खंय रेग्युलर करून तांकां खंय दिवंक जाय म्हणटा. तुज्या बापायचो गांव रे तो दिवपाक. ते कुंबलीच्या जागे मरे. हांव मरे सगळ्या कुंबलीच्या कडेन हांव मागता मेंबर आनी हे कोण कुंबलीच्या चलयता ते सगळ्यांनी मरे हांकां मरे न्याय दिवंक जायना. मायग्रेंट म्हणटा तांकां दिवंक जायना न्याय. आमचे गोंयकार भाव तेंचे व्हडले त्रासान पडलेले आहा तांकां जागो दिवपाचो. आमचो जागो तो पोर्चुगीज टायमार मरे आमकां सोडून दिले तेंच्या बावड्यांनी मरे. आयज आमच्या हातीन जागो मेळना आनी आमचें गोंय आमच्या हातीन मेळना. आमचे गोंया काबार गेले हेंच्यांनी. पळया मरे तुमी बारीक पळया मरे. हे श्रीपाद नायकाक सांगता मरे, शेतां काबार गेली, दोंगर काबार गेली, बीच काबार गेली, आगवाची झेल काबार गेली. स्वतंत्र भायर ते झगडटाले बाबडे. पाटयेक टोकोन येयलो बाबडो रडोन गेलो जाणाय मरे. भितर एंट्री ना म्हणून आमी रक्ताचो वाय केलो म्हणालो. तेज्या बर आमचो आजो बी आसलो तितून. खंय उरला आतां कितें? उरला खंय? आनी हो तो सांगता मायग्रेंट मायकल लोबो हे खंय आमदार खंय उलयना खंय. CM उलयता खंय. अरे तुमकां कोणी सांगला हे खातें घे म्हणून. ह्या CMाक वाटून दिया मरे आनी गांव बरो करा मरे. हय आतां ताका खबर आहा न्हू आपूण करपाचो आहा म्हणून.
आपूण पडपाचो आम एका खबर आहा खंयच्या वाटेन तुका चान्स ना येवपाक कित्याक क्लीन मरे BJP काँग्रेसाक घेवन मायकलान रे आनी फोटींग म्हणा गेली आनी तो कितें म्हणटालो बड्डेक आनी परतून रिपीट करता तुमकां 7 जाण हो मायकल म्हणटा त्या वाटेन गेल्यार 7 जाणांक घेवन येयलो म्हणटा खंय ही उतरां तुमी आयकया गोंयकारांनी हे तुमकां फाय एका निवडून हाडलो म्हणून तेदा आग्नेलान तेच सांगले आग्नेल बाब आमचो तेणी तेच सांगले हो मायकल डुप्लिकेट हो काय कोणाचें बरें करचो ना हो फकत मरे तो मायग्रनाचो मरे आनी रॅलीवाल्याचो हो तेंचो बापूय जाला खरें सांगता तुमकां फोट उलयना हांव बापूय जाला तेंचो हेजे कडेन एक काम जावपाचें ना गोंयकार भाव म्हणटा आनी लोक तांकां बरें सपोर्ट करता कोणाक मायग्रानाक हो मायग्रानाचो बापूय रे लोकांनी कितें म्हणटा तेका लागून जाणा मरे हेणी मरे कानोये म्हणटा न्हू आख्खी काबार करून उडयली हेणीन फकत मरे ते डेलीवाल्यांक भाटकारांक फुलोवन मरे भाटां विकून मरे आनी डेलीवाल्याची पोटां भरली आयज तुमकां आयज सांगता हांव काल मरे कितें जालें हांव रावलो भाडी मारपाक जाणाय एक भाडें मेळना आमकां 200 रुपया घेवन घरा गेलो आनी हो ट्युरिस्ट येयला न्हू हो आमकां काय फायद्याचो न्हू एड करता हितून ना पळय हांव फायद्याचो ना आमकां आनी तो ट्युरिजम मिनिस्टर सांगता बरे ट्युरिस्ट फकत ट्युरिस्ट हाडले ते डेल्लीवाल्याची पोटां भरपाक आनी ते डुप्लिकेट काजू विकता तेंगे आनी सोरो डुप्लिकेट येयल्यार तेंची पोटां भरपाक आनी ते रेंटेकारांनी मरे पांय वयर करून मरे बसल्या मरे आनी ते धंदे करतात आनी आमकां येवन हिताता हे किदेर खंय हो किदेर खंय हे किदेर आमी हेंचे बेकार पडलेल्या भशेन आमी हेंचे नोकर जाल्या राग येता खरेंच इतलो ट्युरिस्ट येवन आमकां काय फायदो ना कानोयसून काला कडेन वयतलो 1 वर लागता जाणा बरें असली परिस्थिती आमची हे गोंयकार जाले आनी हे BJPचे आमदार आहा ते आनी तो श्रीपाद नायक हेचेर कांयच नदर मारिना कांयच उलयना फकत तेंचे कितें जालें ना ते हो उठता हो सोयरो म्हणपाचो हेका अरे गोंयांक लागून फुडें सरा गोंय काबार जाला ते गोंया मरे पुर्वत रावन गेले आयज मरे फुडले पिळगेक मरे कांय मेळचें ना म्हणून मरे आमी हे आरजीचे मनीस आमी मेंबर आनी वयता ते आमी इश्यू मांडटा फकत अशें जावंक जायना म्हणून गोंयान आमच्या जे 15 वर्साचे तुमी गोंयकारांनी सगळो व्हिडियो करा आनी हे श्रीपाद नायकाक कितें ते तुमी उतर दिया उतर दिया तेका तुमकां खबर आहा हे घोटाळो जाला तो हे वोटींग करता रे बोगस सगळ्यांनी अशें करून येता आनी तो कितें म्हणटा रे सेम 27 जाण आमी खंय येतले म्हणटा ते हेका लागून येतले हे बोगस वोट करता न्हू हॉलिडेचेर मारा आनी दाखया तुमी येता जाल्यार पळोवया चल हांव पळोवन दिता तुमी येता जाल्यार बेश्टेर मरे तुमी फोटींग माना करूं नाकाय जाणा मरे आनी गोंयकारांक पिशे काडूं नाकाय ही बायलां धांवता न्हू ते 2000 मेळटा आनी क्रावड करता इतलो क्रावड जाला म्हणून ह्या लोकांनी मरे वचपाक जायना खरें कास्टार जाल्यार वचपाक जायना दाखोवंक जाय आमी गोंयकार कितें ते आमकां चावयता तो सेम 7 जाणांक गेलो मायकल त्या वाटेन आनी 7 जाणांक घेवन येयलो म्हण हे चावयता मरे आमकां हे आमकां अक्कल आसूंक जाय गोंयकारांक जाणा मरे अशें सांगूंक जाय हेंकां मरे हेचेर नजर बसून मारूंक जायना ह्या BJP सरकाराचेर जाणा कांय ना आतां खंय चवथी कडेन खंय बरी खंय स्कीम हाडटा खंय ही फोंडान घालपाची स्कीम हाडटा आनी तो दोडयारो जाणा मरे दोडयारो वास्कोचो हांगालो कासावलेचो दोडयारो मोहीत गुदिनो आयज टॅक्सीकाराचे पाड घातलाय न्हू त्या चवथी पयली देवा गणपती हेका कितें तरी दाखय आमकां दिसोंक जाय अशें आमकां गोंयकारांक सतायता टॅक्सीकारांक हय एक धंदो मेळना मरे आमकां येता ते तिचे गोवा मायल येता आनी हॉटेलांतून भाडी घेतात ते बाबडे थंयसर रावता हॉटेलान भाडें मेळटलें म्हणून असली परिस्थिती केल्या ह्या सरकारान आनी लोक ताका BJP तुमी निवडून हाडटले खबरदार तुमी हाडटले जाल्यार हे म्हाजो व्हिडियो तुमी पळया देव बरें कर म्हणटा